गोंय हें पर्यटन राज्य. गोंयची अस्मिताय आनी सैम पळोवंक लोक गोंयांत येतात. मात फाटलीं कांय वर्सां सेक्स रॅकेटां आनी वुमन ट्रॅफिकिंगाच्यो केशी वाडिल्ल्यान गोंयाचें नांव इबाडलां. फाटले 4 वर्सांत वट्ट 40 केसी, सुमार 91 बायलांक रेस्क्यू केल्या. 2021 15 केसींची नोंद जाल्या, 36 बायलांक रेस्क्यू केल्या. 2022 11 केसी, 22 बायलांक रेस्क्यू केल्या. 2023 8 केसींची नोंद, 25 बायलांक रेस्क्यू केल्यात. 2024 15 जून मेरेन 6 केसींची नोंद जाल्या, 8 बायलांची सुटका. मजगती वुमन ट्रॅफिकिंग केल्ल्या बायलांच्या पिरायेचो नियाळ. 20 वर्सां पिराये मेरेन सुमार 16 चलयांची सुटका केल्या. 20 ते 30 वर्सां पिरायेच्या चलयांचो आंकडो चड, 57 चलयांची सुटका. 30 ते 40 वर्सां पिरायेच्या 12 बायलांक रेस्क्यू केल्यात. 40 वर्सां वेल्या 3 बायलांक रेस्क्यू केल्यात. वुमन ट्रॅफिकिंग वा सेक्स रॅकेटाचो प्लॅन मोडून काडूंक पुलिसांक यश. खंयच्या राज्यांतल्यान गोंयांत ट्रॅफिकिंग चलता पळयात. पयल्या नंबरार महाराष्ट्र आसा, 26 बायलांचें ट्रॅफिकिंग. आंतरराष्ट्रीय 18 बायलां, उत्तर प्रदेशांतली 9 बायलां, अस्तंत बंगाल 7 बायलां, दिल्ली 5 बायलां, गोंयची 4 बायलां, गुजरात 4 बायलां, पंजाबांतली 3 बायलां, आसामांतली 2, छत्तीसगडांतली 2, कर्नाटकांतली 2, झारखंडांतली 2, हरियाणांतली 2 बायलां, तेलंगणा 1, उत्तराखंड 1 जाल्यार बिहारांतली 1. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी.